Like, subscribe, and get notified. मशाल से मशाल को देश के जवान तू जलाए जा। रंग के मशाल से मशाल को देश के जवान। Watch on Herald TV. राम मनोहर लोहिया हे 18 जून 1946 हो दीस समेस्त गोंयकारांक सदोदीत याद उरपाचो दीस गोंयच्या इतिहासांतलो हो दीस केन्नाच न विसरपा सारको दीस. डॉक्टर जुलियो मिनेजीस हांच्यांनी आमी जे सातत्यात सांगता की हो दीस हांगासर घडोवपा खातीर तांचोय बी व्हडलो वांटो आसा. डॉक्टर राम मनोहर लोहिया हे गोंयांत आयले आनी गोंयकारांच्या मदीं आमी म्हणटा की खऱ्या अर्थात आमच्या गोंय मुक्तीची झुंज जी तेंच्यांनी पेटयली आणि तेन्नाच्यान पोर्तुगीजाच्या जुलमी राजवटीच्या विरोधात गोंयकार पेटून उठले. 18 जून हो तो दीस मडगांवांतल्या लोहिया मैदानाचेर प्रत्येक एक गोंयकार म्हणजे सगळ्या जुलमी राजवटींतल्यान वचपाक जुलमी राजवट हांगाच्यान घालोवपा खातीर सगळे जाण एकत्र जाले आणि ते दिसाच्यान परत एकदां म्हणजे क्रांतीची मशाल जी आसा ही गोंयांत नेटान पेटली. आमी म्हणटा की सातत्यात हो दीस सगळ्या भुरग्यांक सदोदीत याद उरपाक जाय म्हणून तर गोंय सरकारान क्रांती दिन हो गोंयच्या इतिहासाच्या पुस्तकांत ऑलरेडी घातला. वच न्ही कुंकळीच्या उठाव
होय बी गोंयच्या 9वी आनी 12वीच्या दोनूय पुस्तकांनी ऑलरेडी जे आसा हो इतिहासांत घातलेलो दीस आसा. ताच्या फाटलो उद्देश एकूच आसा, कारण 18 जून आसतलो, कुंकळेचो उठाव आसतलो, हो सातत्यात नवे पिळगेक, कारण आज गोंय मुक्त जावन जेन्ना 63 वर्सां पुराय जायत येयली तेन्ना फुडल्या पिळगेक सुद्दां हो दीस सातत्यात याद उरपाक जाय. ताच्या फाटलो हो इतिहास आशिल्लो, हो तांकां कळपा खातीरच सातत्यात आमी सदोदीत हाज्या खातीर प्रयत्नरत आसा. हाज्याय फुडें अशाच पद्दतीत आमी म्हणटा की कुंकळेचो उठाव हो 15 जुलय होय दीस आमी दिल्लींतल्या त्या स्मारकाच्या समोर साजरोय करपाचो थारायला. म्हाका दिसता आतांच उलयल्ले स्वतंत्र सैनीक संघटनेचे अध्यक्ष हे फाटल्या 15 जुलैक दिल्ली ते स्वता वचून आयल्या हें तांकां खबर आसा. कारण गोंयचो इतिहास हो देश पातळीचेरूय जावचो, कारण कुंकळेचो उठाव हो देशाच्या इतिहासांत तितकोच म्हत्वाचो आशिल्लो. कारण भारत देशांत ह्या जुलमी राजवटींत म्हणजे आमी म्हणटा कॉलोनियल रुलाच्या विरोधात जर सगळ्यात पयलो उठाव जर खंय जालो आसत जाल्यार तो गोंयांत जालो, आमच्या कुंकळेंत जालो. आनी पुराय भारतभर ते कळपा खातीर 15 जुलय हो त्या दिल्लींतल्या स्मारकाचेर दर वर्सा आमी सातत्यात मनयता. गोंयकारांनो स्टेशन रोडाचेर हॉटेल हाडून दवरले आनी पुलिसांचे नदर दखून 4:30 वरांचेर तांचे जेन्ना हांगा पावले तेन्ना मोठो गडगडाट जालो आनी ताणें एकूच उतर म्हळें की जय हिंद. गीत जातली पयलें गीत कोंकणी गीत आसा दामोदर विद्यालय हायस्कूल मडगांव. Watch on Herald TV.